दर्शन तुझे आशे आल्या तुझे समोर महिमे मोठा देवा भक्ती मनान बापा कळकावना मान तुका आशीर्वादित रंका आशीर्वादित रंका दर्शन तुझे आशे आल्या तुझे समोर महिमे मोठा देवा भक्ती मनान बापा कळकावना मान तुका आशीर्वादित रंका आशीर्वादित रंका दर्शन तुझे आशे आल्या तुझे समोर महिमे मोठा देवा भक्ती मनान बापा कळकावना मान तुका आशीर्वादित रंका आशीर्वादित रंका गायता मनशाकोळ तुझी महिमा नियाळून बाबा तुझे हजार गायता मनशाकोळ तुझी महिमा नियाळून बाबा तुझे हजार कोण भाग्य मिळाला भटाय तो आनंदा दर्शन तुझे आशे आल्या तुझे समोर महिमे मोठा देवा भक्ती मनान बापा कळकावना मान तुका आशीर्वादित रंका आशीर्वादित रंका आनंदा सारू मनशा काळजानी शांती समाधान गोरो गुणमानी आनंद सारू मोठ्या काळजानी शांती समाधान मोरो कुमारी गुणाची वीत भरला सदाने संभ्रम हे निरंतरी संभ्रम हे निरंतरी दर्शन तुझे आशे आल्या
Hallelujah, hallelujah, Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आमची जबाब आम्ही तुका आराधन करता सोम्या जेजू आमचे पाताक रडोन पश्चाताप पावोन तुका काळजान स्वीकार करून तुवें दिवचे बोगसाणे स्वीकार करून तुका आमी सरेंडर करून आमच्या कुटुंबाक तुका भेटोवन आम्ही तुका आराधन करता स्वामी जेजू. आमचे घरदार तुका समर्पित करून आम्ही तुका आराधन करता स्वामी जेजू. आमचे भुरग्यांक आनी तांच्या शिकपाक तुका समर्पित करून आम्ही तुका आराधन करता स्वामी जेजू. आमची भलायकी आनी पिडा शिडा तुका समर्पित करून आम्ही तुका आराधन करता स्वामी जेजू. तुका काल जावन सोलोवन आम्ही तुका आराधन करता स्वामी जेजू. तुझे दैवीक उतार स्वीकार करून आम्ही तुका आराधन करता स्वामी जेजू. तुझ्या दैवीक उतराक खालतीमान घाल आम्ही तुका आराधन करता स्वामी जेजू. तुका आमच्या काळजाचो राय म्हूण स्वीकार करून आम्ही तुका आराधन करता स्वामी जेजू. तुझ्या हजारपणांत तुका देखूंक आम्ही तुका आराधन करता स्वामी जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. सोमी आयला शेजार बसया सोमी आयला शेजारा तांच्या घरा ती स्त्री पळयता आनी खालें करता ती आमी आज वांजेलांत नियाळ केलो ती स्त्री थंय येता आतां आमी तें कांतार आयकोया सोमी आयला शेजारा आमच्या शेजारा सोमी आयला म्हणून na na na
देवाच्या घरा स्वीकार करता सोम्या आमकां मागलो उपकार आमच्या काळजाची आशा विजा मेळाचें म्हणलें काम मेळाचें म्हणलें पिडा बुरदाचें म्हणलें भुरग्यांनी शिकाचें म्हणलें आनी सर आमची खाजार सैरीक मेळाचें म्हणलें ह्यो सर आमच्यो गरजो काळजाच्या आशा तूं जाणा सोम्या त्यो स्वीकार कर अर्गां तुका वर्गां तुका महिमा तुका अराधान तुका स्तुती तुका सोडून धरा निजा देवा तूं मात्र आमची दुखां बसूं शकताय हे सर आमच्यो गरजो आतां आमी कितें मागता हात वयर घाल आमी कितें मागता सोम्या हात वयर घाल तें आमकां फावो कर म्हूण तुज्या लागीं परत मागता हालेलुया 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 अर्गां तुका सोम्या जेजू वगलाप जावं महिमा जावं अराधान तुका आमी आतां ह्या घडये मागचे आमकां फावो कर जेजू हात वयर घाल मागचे उपकार आमकां फावो कर हालेलुया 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 मोगाच्यानो पाश्चाताप म्हळ्यार खालें पाताक रडचें म्हळ्यार खालें पाश्चाताप म्हण सांगल्यार देवा थंय फाटीं परतोवचें देवाच्या लागीं येवचें ताचें हजारपण भोगचें प्रेज द लॉर्ड
हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आज सकाळी आमकां हांगा भाऊ म्हणालो फादर देवाचें देणें आमच्या मागणें आयकलें. तुमी सांगल्या बरीत आमी केलें आमच्या मागणें आयकलें. म्हजो भाऊ इतल्या मोगान आसा इतल्या मोगान आसा आनी ताणें कोर्टाची केस फाटी करया राजी करया आनी कशी गड आसा की तशीच स्विकार करया. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया. आनी तितल्या मात न्ही तो लागीन आसा आतां. तो इतलो लागीं आसा पळय लागीं आयलो तांच्या घरा आयलो खंय आनी ही ताच्या घरा गेली. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया. गेल्या वर्सा ह्याच टायमार आनी एकल्यान आमकां सांगलें आमची केस फाटी काडटा म्हळ्यार देवा अर्गा म्हणून हांगा आमी मागलें. तुमी ती कठीण केस कठीण मनीस ती देखून आमी हात वयर घाल मागलें. ती तांणी केस फाटीं काडया म्हणली केस फाटीं काडया म्हणली. कित्याक म्हळ्यार तांच्या दुयेंच्या काजार बऱ्या थंड जावं. काजार जाल्ल्या उपरांत केस हायकोर्टाक घाली. देखून हें तशें न्ही हें राजी जावन कंप्लीट जावन केस पुरा फाटीं काडल्या. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. आनी त्या हायकोर्टाक गेल्ल्यांच्यो पोर वाऱ्याक सड्डू माडयो पडूल्यो मोडुल्यो म्हळ्यार तांच्यो खंडावटे माडयो मोडल्यात. उजल्यांच्यो तितल्यो मोडोनात एक दोन हांच्यो माडयो मोडल्यात पळय. इलेक्ट्रीक खांबो इशीन आलो इशीन पडचो ते तिशीन पडला. तो कसो म्हाका कचरो इशीन आलो रोडार बासार पडटा म्हणून आलो पोर आमी येता तिशीन पडला. तांच्यात तितलाच पुरा तांचें सुट्टो कितें पळय. देखून देव जावन आसा काकुळ्या. आतां पाश्चात्ताप म्हळ्यार कालें. पाश्चात्ताप म्हळ्यार पाश्चात्ताप म्हळ्यार पावचें म्हळ्यार आमी रचणाऱ्या देवा लागीं क्रिएटर गॉडा लागीं फुडें करचें म्हळ्यार ताका फेस गॉड ताका मूग करचें. हे दोन मुसोर आमी घालन करतले हांव देवाक फाट करन आमचीच जिणी जिवन आसलें हांव ताचे मानदाम्यान तिरस्कार केल्ले स्विकार करूं ना. आतां पाश्चात्ताप म्हळ्यार देवाक पळोवचें आमचें मुखामळ ताका पळोवचें. एकल्या मागण्याचें म्हणचें आमच्या कोर ग्रुपाच्यान म्हाका विचारलें आमी इतलें मागणें म्हणटा म्हणे म्हणून. देखून हांवें म्हळें मागणें म्हणलें लेक न्हय. उठ्ठाना तुका कोणाचो उडास येता. उठ्ठाना कोणाचो उडास येता. आजत म्हणून आजत कोणाचो उडास आयलो. बँकांत आल्या कांगणाचो 18 गी 19 गी म्हणलें ते एक कांगण खंय म्हणून दोरलांगी नांगी म्हणलें. आळे एक कांगण दिसना तिच्या नांवार 18 दवरल्यान कांगणाची 19 एक खंय गेलें म्हण. आतां उठ्ठाना खालें जेजूचो भांगार आसा वो भांगार जायचे. उठ्ठाना जेजू काकुळदार म्हाका बेसावन दिलो जेजू मोगाळ ताचें उतरां उडासाक आयल्यार तुजो आनी ताचो मोगाचो बांद बॉन्डिंग जालां. तूं देवाच्या स्पिरीट आय उठ्ठाना न्हिदो घेताना कोणाचो उडास हेजे खऱ्या मनीसो जेजूचो न्हिदतानाय जेजू उठ्ठानाय जेजू जाल्यार बॉन्डिंग जालां आळे अशें तुका आनी ताका बॉन्डिंग जालां. मागीर तुका सोम्याचो मागीर कळटा तुका भितर बगसो उल्हास आनंद. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. त्या स्त्रियेक जेजूचे पांय धुवन ती फाटल्यान रडटेली काल्याक वस्तू जाणांनी सांगलें अल्पंज गुरकुल उरलेर म्हणून. तशें गुरकुल उरलेर म्हणून आनी गुरकुल उरलेर म्हळ्यार कालें येतरा पाप पंडले ಎಂಕುಲ ದುಂಬುದ ಗುರುಕುಲು ಕುಟಿ ಪಾಡುವೆರು ಸರಿ ಕುಟಿ ಪಾಡುವೆರು ಮೇರಂಚತ್ತು ಏತು ನಿಕ್ಲ ಪಾಪ ಪಂಡ್ಲೆ ಒಂಜು ಚೂರ್ಲ ಬೇಜಾರಿಜ್ಜಿ ದಾಯ ಬೇಜಾರಿಜ್ಜಿ ಪಂಡದು ಎಂಕೆ ಯಾನೆ ಕುಟಿ ಪಾಡಿದ ನಂಚ ಆರು ಪಾಡುಜೇರು ಯಾನೆ ಅರ್ಧ್ಯಾಕು ಕುಟಿ ಪಾಡಿಯೇ ತಾರೆಕ್ಲ ಕುಟಿ ಪಾಡಿಯೇ ಅರ್ಧ್ಯಾಕು ಕುಟಿ ಪಾಡಿಯೇ ತಾರ್ಲೆಕ್ಲ ಕುಟಿ ಪಾಡಿಯೇ ಈತು ಪಾಪ ಮಲ್ತದು ಯಾನು ಈತು ಪಂಡಲ ಆರು ಪಂಡ್ ಪೇರು ದಾಯ ಕುಟಿ ಪಾಡುವ ದಾಯ ಕುಟಿ ಪಾಡೋಡ್ಚಿ ಪಾಪ ಪುರ ಪರಿಹಾರ ಆಂಡು ಎಂಚಿನ ದೇವೇರ ಆರು ದಯ ಆರ್ನ ಪುದಾರೆ ದಯ ಇಬ್ಬರು ಭಾಷೆ ಆರೇಕ್ ಇಮಾನುವೇಲ್ ಪನ್ ಪೇರು ಇಮ್ಯಾನ್ಯುಯಲ್ ಪಂಡ ದೇವರು ಎಂಕ್ಲ ಒಟ್ಟಿಗೆ ಉಳ್ಳೇರು ಒಟ್ಟಿಗೆ ಪಂಡ ಓಲು ಒಟ್ಟಿಗೆ ಪಂಡ ಅಟಿಲ್ದ ರೂಮಡು ಉಳ್ಳೇರು ಅಲ್ಪಣೆ ಅಲ್ಪ ಭೂತಾಯಿ ಕಚ್ಪು ಮಲ್ಪನ ಆರು ಉಳ್ಳೇರು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಲ್ಪಗ ಉಳ್ಳೇರು ಏನ ಮಗೆ ಸೌದಿಡು ಉಳ್ಳೆ ಅಲ್ಪ ಉಳ್ಳೇಡು ಮಾತೆ ಕಡಲು ಉಳ್ಳೆ ಎನ್ನ ಸೂಣು ಬ್ಯಾರಿ ನೋಡು ಉಳ್ಳೇಡು ಆರು ಅಲ್ಪ ಉಳ್ಳೇರು
मागे सूण ओलूंड अल्प मारमाल अल्प पळय की खंय आमी आसा थंय तो आसा इमॅन्युएल म्हळ्यार तो देखून तासो उडास हेजे पाश्चात्ताप म्हळ्यार तें जेजू सांगता हांव सांगिना हांगी म्हूण ती लागीं लागीं फाटल्यान राव रडटेली कोणी म्हणी बायबलान देवाचें उतार ती लेख करून बरोवची ती फाटल्यान रडली रडली बरें जें जाल्यार त्या कर्ण्यांक ताणें दिल्लें म्हत्व पळया फाटल्यान रावली रडली दिमी घाली रड दुकान जेजूच्या पांयार घाली ती पुसली केंसान पुसली वयलो येव काडलो आनी ताका नमस्कार करून तिणें किस दिलो तें पुरो बरें येयलां कितें व्हडलें म्हळ्यार बायबलान बरें जें जाल्यार खंय चिल्लार घेती संगत घेती आनी सांजो सकट सांगता बरें येयलें जाल्यार संवसारांत आसलें बूक पावते नात म्हूण तर ताच्यो इतलेशें तातूंत बरें येयलां त्या इतलेशान दिचें पळय पेंटेंतली फातकी स्त्री पेंटेंतली फातकी तिजें नांव आनी कांय सांगू ना पेंटेंतली फातकी म्हूण आसा तितल्यान देखून आमी खालें करचें देवाक फूड करचें आनी ताच्या लागीं येचें आनी खालें मेळटा त्या झाडां आमकां फूड केल्ल्यान खालें मेळटा देखून आमकां खालें मेळटा गे म्हणलें वय आमकां खालें राखण आसा देवाचें राज राखण आसा ताचें राज समाधानाचें आमचें घर देवाचें राज जाता समाधान मेळटा भुरगीं उलटें उलयनात भुरगीं आमचीं खंय आसल्यारय आवयक दुखयनात मम्मा पप्पा म्हणून फोन करतात आनी खले गरजांक आमी इसाच्या पयलें पयशे धाडटात प्रेज द लॉर्ड वय देव दुसरें खालें म्हळ्यार देवाचें राज ताच्या राया सांगाता मेळटा तसो राय घरांत आसा ताचें राज मात न्ही तसो राय वय राय ताच्या देवाचें राज त्या राजाचो राय स्वामी जेजू क्रिस्त आमच्या घरांत आमकां मेळटा प्रेज द लॉर्ड आमच्या जिणेंत आमकां मेळटा मागीर आमी नीज पातये आसाद जाल्ले तितलें बरी खबर न्यूज आसा आमकां पातयोंक आसाद तितलें आमकां राखण आसा बरी खबर राखण आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया दैवी काकुळटेन मेळचो तितलो उपकार आमकां राखण आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया सरेस्परा जय जय सरेस्परा जय जय सरेस्परा जय जय हालेलुया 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 वय देखून आमी त्या रचणाऱ्या देवाक आमच्या सांगात आसच्या देवाक तसोच आमी ताचें आजारपण बगीचें ताचे ते आमी आसरो घेचे आनी तो आमकां सांबाळटा आनी चलयता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 आतां ह्यो गरजो आमच्या सरेस्परा देवाक भेटया सक्रामेंतांतल्या जेजू लागीं ह्यो आमच्यो त्या सवान ताका समर्पीत करया आनी ताचो आशिर्वादान आमकां ह्या गरजांत आमच्या आशा काळजाच्या आशा पूर्ण जावन दी मागया काम मेळोवंक 52 जाणांक काम मेळोवंक बरें काम मेळोवंक परगांवांत तशेंच भारतांत बरें काम मेळोवंक विजा मेळोवंक 15 जाणांक जायते जण भाऊ भायल्या गांवांत फोन करतात विजा मेळोना म्हूण मस्तू जण विजिंगाक विजा गेल्यात तांकां सगळ्यांक आमचे कडेन मागोवन सांगल्या सगळ्यांक प्रेज द लॉर्ड वय काल एकलो भुरगो आमचो सेफ्टी इंजिनियरिंगांत पावला तो ते रिगात हांव म्हाका एक फोटो धाडल्या ताच्या बापाय कडेन फादराबा दाखय म्हूण मांड्याक व्हडलो हेल्मेट घालून असो पळयता बारी संतोश काम मेळोवंक सगळ्यांक विजा मेळोवन दी म्हणत आमी मागया तो पर शुक्रार हांगा आलो आज थंय आसा प्रेज द लॉर्ड पासपोर्ट मेळोवंक एकल्याक 50 आनी 5 भुरग्यांक शिकोवंक कृपा मेळोवंक आनी ह्या वर्सा बरें मार्क काडूंक कृपा मेळोवंक 4 जाणांचो काम केलो सांबाळ फाटी तांकां मेळोवंक 16 जाणांक रीण दिल्लें फाटी मेळोवंक देव तांकां रीण काणयल्यांक वाट दाखोवन दी काकूळ दाखोवन दी दिल्लें रीण तांकां फाटीन दिवंक कृपा मेळोवन दी 20 आनी 9 जाणांक रीण फारीक करूंक तांक मेळोवंक देव तांकां एक रीण फारीक करूंक वाट दाखोवंक 20 जाणांक बरें फलितांश मेळोवंक 18 जाणांचो गरजागो बऱ्या मालाक विकून वचोवंक 21 जाणांक परगांवांत आसले बिजनसांत वृद्धी जावंक वेपार वहिवाटांत समृद्धी जावंक कामागारांक सांबाळ दिवंक कृपा मेळोवंक आनी 9 परगांवांत आसले दुबायंत आसले बिजनस बऱ्या मालाक विकून वचोवंक रेल्वेच्या बिजनेसांत आमकां आमच्या क्रिस्तांव जाणांक आणखी थोड्यांक परमीट मेळोवन तांकां रेल्वेच्या बिजनसांत वहिवाटांत समृद्धी मेळोवंक देवाची कृपा मागोवंक 7 जाणांक मानसीक पिडा गूण जावंक मतीक समाधान मेळोवंक
18 जाणांक वायट इश्टाका सांडूंक कृपा मेळोवंक 21 जाणांक माठ मंत्रातावन वायट सत्तेतावन संपूर्ण सुटका मेळोवंक आनी देवाच्या कृपेन शांती समाधानान जियोवंक 7 जाणांचे जाग्याचे प्रॉब्लेम सॉल्व जावंक परिहार जावंक 30 आनी तेगांक चोरी जाल्लें भांगार फाटी मेळोवंक 9 जाणांक वायट सवयो सोडूंक कृपा मेळोवंक 16 जाणांक मोतीचें समाधान मेळोवंक 40 आनी 9 जाणांक बरी सैरीक मेळोवंक ह्या वर्सा काजाराचो सक्रामेंत आसा जावंक 12 जाणांक काजारे जोड्यांक भुरग्यांचें देणें फावो जावंक 6 काजारी जोड्यान परतून एकवटून आदल्या बरी माय मोगान जिवंक कृपा मेळोवंक 8 जाणांच्या बळट्यार बऱ्या तरान जावंक कृपा मेळोवंक 4 जाणांक कुटुंबांत समाधान लाभोवंक 30 आनी 9 भुरग्यांनी वडिलांक काल जावन चलोवंक 9 जाणां भुरग्यांनी बरें शिकपांत आशा उर्बा येवंक 13 जाणांक स्वंत घर बांदूंक कृपा मेळोवंक 16 जाणांक रेतिरे मागण्यांत आनी कुमसारांत उर्बा येवंक 22 जाणांक 22 कुटुंबांनी माय मोग आसा जावन एकवटान जियोवंक 100 आनी 60 आनी एकल्यांक बरी भलायकी मेळोवंक नाना तरेची पिडा गूण जावंक 15 जाणांक दोळ्यांची पिडा गूण जावंक दिश्टी येवंक 12 जाणांक काणाची पिडा काण वोवचें रावंक काण आयकोवंक 13 जाणांक एसिडिटीची पिडा गूण जावंक 30 आनी तेगांक शुगर कंट्रोला येवंक 6 जाणांक कॅन्सराची पिडा गूण जावंक 16 जाणांक BP कंट्रोला येवंक 8 जाणांक लिव्हराची पिडा गूण जावंक 9 जाणांक काळजाची पिडा गूण जावंक 20 आनी 7 जाणांक गांठी दुखी गूण जावंक 6 जाणांक पायल्साची पिडा गूण जावंक 30 आनी 4 जाणांक कातीची आनी शेळीची एलर्जीची पिडा गूण जावंक 4 जाणांक पिट्साची पिडा गूण जावंक 50 आनी इतर तांच्या इराद्यां खातीर मागतात 9 जाणांचे किडनीचे समस्ये परिहार जावंक क्रिएटीन कंट्रोला येवंक 6 जाणांचें कार्य बऱ्या तरान जावंक 9 जाणांक मुखार बऱ्या कॉलेजीन सीट मेळोवंक 21 जाणांचो मेडिकल रिपोर्ट नॉर्मल येवंक ऑपरेशन आसतना पिडा गूण जावंक 2 जाणां हिंदुवांचें पोटाचें ऑपरेशन भावांचें पोटाचें ऑपरेशन पोटाचें कॅन्सर पिडा गूण जावंक तांणी दैवीक काकुळटेर दवरलो उपकार ताणें आशा जेजू पूर्ण करूंक प्रत्येक तरान एका बासू होणार ताच्या कुटुंबांनी हांगा दैवीक काकुळटीक दाखयल्लो वर्ती भक्तीक फळ जावन ताच्या पिडा गूण जावंक नाना तरेच्या समस्या तावन परिहार मेळोवंक 30 आनी 5 जाणांक हेर कुटुंबाच्या गरजां खातीर 30 आनी 9 जाणां मागतात आनी 30 आनी 7 जाणां मेळिल्ल्या उपकारां अर्गां दितात हालेलुया हालेलुया दैवीक काकुळटीतून जावन आसाय काकुळदार देव आमकां पथकां मुखार आमचेर आशिर्वादीत करचो देव तूं काकुळदार आमचेर आशिर्वाद घाल आनी तुजे आशिर्वादा वरवीं आम्हा सुमेस्तांक सरोजरा पिडा गूण जावंक आशिल्ल्या सुमेस्तांची पिडा गूण कर आमचेर आशिर्वाद घाल आमच्या काळजाची आशा पूर्ण कर आतां सांगले सर विणवणेक तुजें काण दी तुज्या काणान पडोवन दी सरस्वरा तुजो हात उबारून आमचेर आशिर्वाद घाल ही आमच्या भयणी ताणें मागिल्लें सक्कडी फावो कर म्हणून सांगता तूं जावन साय काकुळदार दैवीक काकुळ तूं दैवीक आदार तुजो आमकां फावो कर हालेलुया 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 हालेलुया